सांगायचे लोक आयले किती सांगायचे त्यांचे म्हणणे की सांग्यार कोणाकी जर तिकेट दिसले पार्टी जाल्यार आमकां सगळ्यां कार्यकर्त्यांक कॉन्फिडन्सां घेवचे अशी तांची मागणी. हांवें तांकां सांगलें कितें, आमचो जनरल सेक्रेटरी पळय जो आसा आतां तो प्रत्येक ब्लॉकाची मिटींग घेता, ब्लॉकांक वता, कार्यकर्त्यां कडेन डायरेक्ट इंटरेक्शन करता. गेल्ले खेपेक कुंभारजुवा साखळे आनी हांगा तीन कडेन इंटरेक्शन केलें सांताक्रूज. फुडले खेपे सावथाक वतलो तांकां, तांचें जें कितें पळय दिसता तांकां ताणें डायरेक्ट ताजे कडेन, म्हणजे आमी सुद्दां नाका, डायरेक्ट ताजे कडेन इंटरेक्शन केलें. प्रसाद गांवकाराक विरोध तांगे तो प्रश्न जालो, तांचे म्हणटा कोणाकय दिवं कोण जावं प्रसाद जावं कोण जावं आमकां कॉन्फिडन्सां घेवचें हो तांची मेन मागणी. तुमी पळयलां आसतलें न्यूजाक आनी की प्रसाद गांवकार हो आमचो एमएलए आसा तो काँग्रेस जॉयन जाता आनी ताका क्रिकेटीक कित तरी कमिटमेंट दिला कित तरी म्हणून आयकूं येता. तेजेर आमी विचारपाक आयले की आमी कितें पांच वर्सां फाटले पांच वर्सां आमी काम करता सगळे कार्यकर्ते आनी आमकां कॉन्फिडन्सा घेनासना अशें कसो कितें स्टेटमेंट जाता आनी अशें कितें आसा की पांच वर्सां काम करता त्या मनशाक तुमी सायडीन दवरता आनी दुसऱ्याच मनशाक येवन त्या टिकेटीचो एश्युरंस दिता. अशें जावपाक जायना अशें आमी तांकां सांगलें आनी जें आसा तें कार्यकर्त्यांक मेळोन कार्यकर्त्यांनी उलोवन तेमी कितें कितें डिसिजन घेवचें फुडले जे कँडिडेट जे कितें आसा तेंच्या बद्दल. आनी सांगपाची मेन हेतू म्हणल्यार सगळे जे कार्यकर्ते आहा ते सद्याक म्हणटा की फाटी जे झेडपी इलेक्शन जाल्लें जर प्रसाद गांवकाराक जर परत जॉयन जावपाचो आसा जाल्यार ते फाटले झेडपी इलेक्शनाक कित्याक ताणें जॉयन जावं ना आनी जॉयन जालें जाल्यार आमकां आतां बरें पडटालें. आमचो झेडपी दोन कँडिडेट उरताले थंय काँग्रेस झेडपी म्हणून उरता आसले पूण अशेंच तेजे मनाक आसलें जाल्यार तेणी जॉयन जावपाचें आनी जॉयन तेन्नाच जॉयन जावपाचें आनी सगळ्यांक आमकां सपोर्ट करपाचें सगळें मेळून बरें करपाचें. पूण अशें झेडपीचे इलेक्शन आमच्या अगेन्स्ट काम करून आमच्या कार्यकर्त्या मदीं फूट घालून आनी आतां जर तुमी जॉयन जावं पळयता जाल्यार आमी फुडें चिंतचें पडटलें अशें आमकां दिसता. कित्याक पार्टी जर तें काम केल्ल्या मनशाक जर कॉन्फिडन्सांत घेना आनी तांकां जर सायडीन दवरता जाल्यार आमी आमचे मुखार चिंतचें पडटलें. कित्याक प्रत्येक मनीस आसा तो पॉलिटिक्सांत येता तो आपलें फ्युचर कितें करपाक येता जाल्यार आपूण कित तरी लोकां खातीर काम करतले म्हणून येता. आमी आतां तितले तेप जाले काँग्रेस पार्टी खातीर काम करता, आमची नेतुर्ली पंचायती आमी डेप्युटी सरपंच आसा, आमी सगळे मेळून बरें काम करता आनी आमी झेडपी इलेक्शनाक बरी मतां घेवन जे एसटी कम्युनिटी जर मॅक्झिमम वोट आहा ते वोट आमी चड काढून दाखयल्ले बी आसा. अशें न्हू कितें प्रसाद गांवकार एसटी कँडिडेट म्हणटा तो स्ट्रॉंग दाबेदार असो न्ही, कित्याक आमकांय खबर आसा एसटी वोट काडपाचे आमचे आनी कितलेशे लोक आसा. हांव म्हणटा हांव असो म्हणजे हांव एक एक्सपरंट आसा पूण आनी आमचे कितले कार्यकर्ते पळय त्या कार्यकर्त्यां मदीं त्या कमिटी मेंबरां मदीं तुमी टिकेट दिवचे आनी तांकां आमी ट्राय करतले कशें निवडा पडटा आमी काम करता ताचे खातीर. बरें हय विरोध आसा जॉयन जावपाचें जॉयन जावंक जाता पूण अशें न्ही की टिकेटीचे कमिटमेंट ताका जॉयन जावप हें रॉंग आसा. तुमकां कशें दिसतलें पळयात कित्याक तुमी पार्टी खातीर काम आमच्या ओपोजिशन लिडरांचो फाटी ताका सांगलें तुमी जॉयन जाया आमी झेडपी टायमार फाटी घ्या कँडिडेट म्हणून तें घेवना आपूण कॉन्फिडन्स आसलो पूण तेज्या कँडिडेटाक कितले वोट पडले ते सगळ्यां लोकांक खबर आसा तुमकांय खबर आसा तेजे प्रमाणे हिशोब करतो कितें पार्टी लेवलाचेर कोणाक कोण कँडिडेट सारको आसा कोण जिखोंक शकतात आनी अशें न्ही कितें एसटी कँडिडेट थंय जिखोंक शकता अशें ना कित्याक फाटले हिस्ट्री आसा हिस्ट्री नासतना थंय जिखले आसा पूण ते आपले एडवांटेज कशी घेवपाची तांकां खबर आसा. आमी बसून उलयतले कितें आतां पळयतले कशें जाता तें आतां आमकां एश्युरंस दिला की कार्यकर्त्यां मदीं ते उलोवन टिकेटीचे फायनल करतले. काँग्रेस व्हायस ब्लॉक प्रेसिडेंट मुन्सिपाल्टी रावलो तेणी अगेन्स्ट प्रसादान अगेन्स्ट कँडिडेट दिलो ताका उडयलो. दुसरे ताका 2012 टिकेटी आपयलो तेणी तिकेट नाकाली 2017 धाडलो मनीस तेन्नाय नाकाले आनी आतां कशी ताका काँग्रेसची तिकेट जाय ऑफर दिल्ली तेणी एक्सेप्ट केली ना ती ऑफरी पांच स पावटी ताका आपोवन येलो. काँग्रेस पक्षाची तिकेट आमी बाबा दिवची अभिजीत घसाया ही काँग्रेस पक्षाची मागणी आसा आनी त्या प्रमाणाची ती जगे टेकात पाव आसा तेन्ना आमी प्रूफ सिद्ध करून दाखयता की जेन्ना जिल्हा पंचायती आमी दुसरे पेजीचेर आशिल्ले आनी ही आहा तेजी कॅपेसिटी आनी आमच्या कार्यकर्त्यांक इतलो फोर्स दवरून इतले आमकां 3845 वोट पडले आनी आमी त्याच बरोबर आतांय सांगता टोटली सांगे मतदार आमकां जाय तशें आमी जिखता आशिल्ले पूण ती पांच पंचायती जाल्ले कारणान ते आमकां मेळ्ळे आनी एक मुन्सिपाल्टी आसा ती आमकां जिल्हा पंचायती पडना.